सुर्यन मारपाचें कारण कितें आसलें? कित्या खातीर मारलें तुवें सुर्यन ताका? पैशाच्या वादावयल्यान बागा सर्कल लागसर एका तरणाट्याचेर सुर्यन हल्लो जाल्ल्याची धक्कादायक घटना उक्ताडार येता. मूळ आग्राचो आनी सध्या कांदोळे रावपी एका मनशान केल्ले कागाळींत म्हटिल्ले प्रमाण ताच्या इश्टाचेर खंय संशयितान हल्लो केलो. पैशाच्या वादांतल्यान संशयितान पीडित तरणाट्याक अपमानास्पद भाशा वापरून खंय गाळयो घाल्यो. उपरांत ताचेर फाटल्यान सुर्यन हल्लो केलो, जातून तो गंभीर जखमी जाल्ल्याचें कागाळींत म्हटलां. या संदर्भात कलंगूट पोलिसांनी कागाळ नोंद केल्या. दरम्यान पीडिताचेर जीएमसीत उपचार सुरू आसा. सुर्यन मारपाचें कारण कितें आसलें? कित्या खातीर मारलें तुवें सुर्यन ताका? नमस्कार. काल राती 2 ते 2:30च्या सुमार कलंगूट बागा हांगासर एक एसॉल्ट जाल्लो आसा, स्टॅबिंग जाल्लें आसा आनी ह्या हेतून जो एक्यूज आसा ताका आतां मेडिकल एग्जामिनेशनाक व्हरतात. काल रातचें आमकां एकाक सुमार कॉल येयल्ली की बागा सर्कला कडेन स्टॅबिंग जालें म्हणून. अकॉर्डिंगली कॉल येयना फुडें आमी स्टाफ डेप्यूट केलो थंयसर. जो PSI गेलो स्पॉटार. मागीर थंय तो विक्टीम आसलोलो. विक्टीमाक आमी शिफ्ट केलो रातीच आनी मागीर आमी आमच्या LIB स्टाफांक बीन हें केलें, फिल्डान दवरलेलें की एक्यूज करा म्हणून. त्या प्रमाणे तेंच्यांनी इन्फॉर्मेशन हें केलें आनी एक्यूजूय आमी अरेस्ट केलो आनी आमी आतां ऑफेन्स बीन रजिस्टर करून एक्यूजाक अरेस्ट केला आनी आतां ताका सद्या मेडिकलाक धाडला आनी विक्टीम इज अंडरगोईंग ट्रिटमेंट एट GMC बांबोली. सर, स्टॅबिंग करपाचें एक्झॅक्ट कारण कितें कळलां? कारण म्हटल्यार तेंचे पयलीं वर्बली तोंडाक तोंड जालें, वर्बली ताणें एकामेकाक अब्यूज केले आनी मागीर सडनली हेणें ती बारीक तेजे कडेन नायफ आसलेली ती तेणें तेजेर फाटल्यान मारली. अच्छा, सो आतां ताका अरेस्ट करून आपल्या म्हणजे ताब्यान दवरलेलो आसा? हय, एक्यूज अरेस्ट केल्लो आहा. आनी ते वेपन्स? वेपन रिकवर जाला. सिनारसून तो वेपन रिकवर केला आमी, ताका आमी अरेस्ट केलो. तो कितें काम कितें करता कितें कळलां? हांगूच तो प्रायवेट कितें काम करतालो. आनी विक्टीम्स? विक्टिमाचे अजून डिटेल्स मेळोना, म्हटल्यार तो कितें काम करतालो बीन तो, पूण तो नेटीव बॉम्बेचो. नमस्कार, हांव साई प्रसाद कुबडे परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा. अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की आमकां कलंगूटचे पुलीस PI लक्षी आमोणकर हांच्या कडल्यान एक इन्फॉर्मेशन मेळता. ती म्हटल्यार कलंगूट बागा जो बागा सर्कल आसा थंयसर काल राती 2 ते 2:30च्या सुमारास एक एसॉल्ट जालो, एक स्टॅबिंग केस जाल्ली आसा. आता ही जी स्टॅबिंग जाल्या ही जाल्या एका सुरयेचो वापर करून. अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळता की ही जी झगडी जाल्या ही जाल्या एका पयशाचो वादा खातीर आनी झगडी त्यांची दोगां मदीं इतली वाडली की थेट जो एक्यूज आसा त्याने थेट सुरी काढली आणि विक्टिमाच्या फाटीन भितर घुसयलेली आसा. ह्या हेतून जो विक्टीम आसा तो सिरियसली इंजर्ड जालो. जो विक्टीम आसा तो कलंगूट बागा हांगासर टावटाचें काम करतालो, तो टावटिंग करतालो आनी झगडी जावपाचें एक्झॅक्ट कारण म्हटल्यार जी इन्फॉर्मेशन आमकां पुलिसा कडल्यान मेळ्ळा ती अशी आसा की जो विक्टीम आसा त्याने एक्यूजाचे कितें पयशे घेतलेले आनी एक्यूज जो भुरगो आसा तो तेजे कडेन पयशे मागपा खातीर गेलो. ह्याच कारणाक लागून तेंच्या तोंडाक तोंड जालें. तेंची झगडी इतली वाडली की जो एक्यूज आसा त्याने रागाच्या भरान थेट सुरी काडली आनी विक्टिमाच्या फाटीन भितर घुसयलेली आसा. ह्या हितून तो सिरियसली इंजर्ड जालो. ही गजाल जेन्ना कलंगूटचे पुलीस लक्षी आमोणकर हांकां पावली, कलंगूटचो पुलीस स्टाफ रोखडोच थंय घटनास्थळी पावलो. 108 एमर्जन्सी सर्व्हिस जी व्हॅन आसा ती थंय पावली आनी जो विक्टीम भुरगो आसा जो इंजर्ड जाला तेका 108तल्यान घालून म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान उपचारा खातीर हाडले. पूण त्याचे कंडिशन इतले सिरियस आसले त्याच्या उपरांत तेका GMCन रिफर केलो. सद्याक जो विक्टीम भुरगो आसा त्याची ट्रिटमेंट GMCन सद्याक चालू आसा. जो एक्यूज आसा तेका कलंगूट पुलिसांनी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात सद्याक दवरलेलो आसा. थोड्याच वेळान त्याचे मेडिकल एग्जामिनेशन जातले आनी फाल्यां ताका म्हापसा GMFC कोर्टान प्रोड्यूस केलो वयतलो रिमांडा खातीर. आता आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की कोर्टा तर्फे एक्यूजाक कितल्या दिसांची पुलीस कस्टडी सुनावली वयता पळय ती. प्रश्न असो निर्माण हांगासर जाता की आमी पळयला की कलंगूट आनी बागा ह्या वाठारांत जास्त प्रमाण टावटाचें प्रमाण जे आसा हे वाडलेले आमकां दिसण्याक येयलेले आसा. जळी मळी आमी रस्त्याचेर पळयत जाल्यार सगळे कडेन आमकां टावटूच टावट दिसण्याक येता. सो ह्याच कारणाक लागून मागता कलंगूटचे PI लक्षी आमोणकर हांच्या कडेन की अशा गोष्टीचेर लक्ष मारपाची अत्यंत गरज आसा. काल आमी पळयला की कलंगूट जो सर्कल आसा बागा सर्कल थंयसर की राती 2 ते 2:30च्या सुमारास एक एसॉल्ट जालो, एक स्टॅबिंग केस जाल्ली आसा आनी ह्या हितून एक
भुरगो जो आसा हे सिरियसली इंजर्ड आसा त्याची ट्रिटमेंटची सद्याक जीएमसीन चालू आसा. फाल्यां सकाळी आनी खंयच्याय टायमार जो एसॉल्ट आसा हो जावं शकता. फाल्यां पुलिसांचेर सुद्धा एसॉल्ट जावं शकता. सो ह्याच कारणाक लागून मागता पुलिसांकडे की जाता तितले बेगीन अशा गोष्टीचेर लक्ष मारपाची अत्यंत गरज आसा. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राव तुम्ही इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, कलंगूटच्यान.